ಯೂತ್ ಆಫ್ ಜಿಎಸ್ಬಿ ऑडियन्सांक स्वागत. Arch pharma labs GPL उत्सव 2023 आणि ಸ್ವಲ್ಪ दीस उरला. तुम्ही आणखी रजिस्टर करणी जाल्यार gpl.kodialsports.com वचाची रजिस्टर करायची. भारी खुशी विषय कसन म्हळ्यार आणि एक दोन्हीची दोन की तीन दीस वरला, तितलेची शुक्रारा, शनिवार, आयतारा जीपीएल उत्सव जावचार आसा. तुमकां पुरा जनाक अपास मोगान स्वागत. आनी तुमकां मस्त खुश जावचे एक विशय कसन म्हळ्यार एक फुडाचे विशय सांगता, तुमी भारी खुश पावता. जितली वर्सां मी व्हिडिओ तांणी पळयला, तुमी सांगता आसताची भारी चंदकोन सांगला म्हणून. तशी ह्या वर्सय तुमकां फुडाचे एक लिस्ट दिवया म्हणून सांगूनच हें व्हिडिओ करता. अशें कसं कसं आसता जीपीएल उत्सवांत. अनलिमिटेड फ्री फूड तुमकां गोत आसा. आमगेलें फूड कोर्ट 1 लक्ष स्क्वेअर फिटाके वयर आसता. सो तांत येवन कसं पुरा खावीत म्हणल्यार विशय तुमकां डिटेल जावन सांगता वता. स्क्रिना वयर फोटो येताना तुमकां हें दिसता, वाव, हें पुरा आसुया म्हण सांगून. फर्स्ट डे 10थाक कदना रजिस्ट्रेशन म्हळ्यार 11 गंट्याक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट जाता. तेदनाची फूड कोर्टे आरंभ जावन आसता, जाल्यार ऑफिशियली सांजवेळा इनॉग्रेशन जावचें. कसं पुरा आसता म्हणून ಕೆಲವೇ ಐಟमाचें नांव सांगता वता. स्क्रिना वयर फोटो येताना तुमकां कळटा. वेज बोंडा, उस्ली, काशी हलवा, टी, कॉफी न्ही तत्तवेळ आसता. मागीर दनपार पळया, पुलाव, रायता, गोबी मंचुरी, ताक, आयडियल आयस्क्रीम, मिक्स फ्रूट. तशीच संजवेळ 4 गंट्याक ऑफिशियल जावन इनॉग्रेट जाता एक अरुणा मसाला फूड कोर्ट. हें जावन तें इनॉग्रेशन टायमारी मसाल दोसा आसता. मसाल दोसा, चटणी, सागू, मागीर पोडी, वेरायटी वेरायटी पोडी आसता. पुट्टू आसता, पुट्टू, मॉकटेल आसता. तुमकां गोत आसा, मॉकटेल मस्त जनाक इश्ट. पॉपकॉर्न, कॉटन कॅन्डी, श्रेया स्वीट्साचे चाट कॉर्नर आसता. चाट्स आपास हांव सांगका म्हणना खंयचे खंयचे आसता म्हणून, तुमकां गोत आसा, पार्टिसिपेट केला तुमी. लायम सोडा, तक्का सोडा, फ्रुट्स, कट फ्रुट्स पुरा आसता. चरमुरी, ideal ice cream, sugar cane juice, chocolate fountain. मागीर रात्री रुमाली रोटी, नॉर्थ ग्रेवी, घी रायस, पनीर बटर मसाला आनी शीत आनी कोळंब मात्र हांव खावचें म्हळ्यार तेंवूय आसता तुमकां ऑप्शन. तें नातील आमी दवरनाची फूड कोर्ट, तेंवूय आसता. जाल्यार ताचे ಒಟ್ಟು विंगड विंगड आयटमय आसता. आनी कसं पुरा आसता म्हळ्यार रात्री 10 घंटे जाल्ली कुडले मॅगी आसता. तें आमगेलें फेवरेट, मस्त जनाले इश्टाचें रात्री 10 घंट्याक एक मॅगी खावचें. तेजे ಒಟ್ಟು वेरायटी वेरायटी पोडी, उपमा, तशीच तंदूर पनीर टिक्का, बिर्याणी. नांवां इतली ओड आसा म्हणजे जाल्यार आयटम कितली लायक आसतले म्हूण तुमी आलोचन करायची. आनी चेडवांक मस्त इश्ट म्हळ्यार फ्रेंच फ्रायज, तेंवूय आसता. नेक्स्ट डे सकाळीं 9:30वांक ब्रेकफास्ट कावंटर ओपन जाता. टोमॅटो भात, बटाटे आंबडो, चटणी, कार्कळ केक, कापी, टी आसता. मागीर 12:30क परोटा, नॉर्थ ग्रेवी म्हळ्यार नॉर्थ इंडियन खंयची एक ग्रेवी आसता. फ्रायड रायस, चायनीज ग्रेवी आसता. रायस कोण भाव तवळी सांगील वरी तेंवूय आसता. आनी ice cream, ideal ice cream पुरो आसता. तशीच 4 गंट्याक सेट दोसा. एक फुल दीस मसाला दोसा जाल्यार नेक्स्ट डे सेट दोसा. अशी ताका जाय जाल्यार चटणी की, सागू की, रंदई, कसं पुरो आसता. मागीर सेविगे भात, पुट्टू, तंदूर स्पेशल, अशी विंगड विंगड आयटम आसताची. रात्री 8 गंट्याक, शनिवार रात्री 8 गंट्याक तवा पुलाव, वाव, ताजे ಒಟ್ಟು ರೈತ आनी दाळी, शीत, एक लायक नोंचें, ताजे ಒಟ್ಟು उपकरी. सांगतना पळया तोंडांत उद्दा येता आनी तुमकां आयकतना येता अशें पुरो. आनी 10 गंट्याक अपास फर्स्ट डे कशें आशिल्लें की मॅगी, वेरायटी पोडी, तंदूर पनीर, दोन्ने बिरयानी, हें एक विशेश ह्या पद्दतीचें, तें एक तुमी ट्राय करूंक जाता. फ्रेंच फ्रायज आसता, वेरायटी वेरायटी पोडी आसता. मागीर आयतारा, आयतारा सकाळीं अपास 9:30वांक ब्रेकफास्ट स्टार्ट जाता. सेट दोसे आनी चटणी दवरला आनी पायनॅपल पुड्डिंग आसता, कापी, टी आसता. 11 गंट्याक एक चीज समोसा, भारी चंद आयटम तें. चीज समोसा तुमी खावन आसल्यार तुमकां गोत आसता, नाल्यार खावूका तुमी. कदन म्हळ्यार हें 11 गंट्याक आयतारा. मागीर दनपारा चण्यागशी, कडगी चक्को, गोड्डी, शीत, सारू, दाळी, हें पुरा आयटम आसताच. आनी आयस्क्रीम तादा वेळी सांगिल्ले वरी आसता. आयस गोला, स्वीट कॉर्न, अशी वेरायटी आयटम आसाची. आनी रात्री 8 गंट्याक वेज बिरयानी, रायता, appam, kurma, rice, कोळंबो, सारू, हें पुरा आसताची. जावन इतली पुरा आयटम्स हाज्जे वेरायटी वेरायटी नवे नवे आयटम्स आसता. ते तुमी जीपीएल उत्सव 2023याचे फूड कोर्टाक आयल्यार मात्र तुमकां मेळचें. तशीच VIP food court, donors zone म्हूण केला, डोनर्स फूड कोर्ट म्हणटाचे आमी, तेंवूय आसा ऑप्शन. ते तुमकां थंय येतरीच वेन्यूर कळटा कसो पुरा थंय आसता म्हूण सांगिल्लें. इतली पुरा फूड कोर्टाचे विशय अशीच जीपीएलाचे मस्त विंगड विंगड विशय तुमकां सांगता आसता. हे व्हिडिओ पळोवन तुमकां खुश जावन आसल्यार लायक शेअर कमेंट घालायची आनी जीपीएलांतू तुमगेले फेवरेट फूड कसो न्हय सांगायची, कमेंट घालायची. भारी चंद आशिल्ले कमेंटाक आमी लायक दिताची. इतली वेळ हे व्हिडिओ पळयल्या खातीर धन्यवाद. Thank you. Yo, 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 re, Kulara आमकां मंगलूर, यो, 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 यो रे.